Page 11, A22, por Mesbor Razvot Soloita. Por Mesbor Razvot Soloita, Tacheras Soglemo Gache. Por Mesbor Razvot Soloita, Tacheras Soglemo Gache. Por Solat Usvat Sorginso, Am Sodio, Am Chirfan Goita. Somestan Lakia Poita, Abraci Ponti Sumoita. Por Mesbor Razvot Soloita, Tacheras Soglemo Gache. Por Mesbor Razvot Soloita, Tacheras Soglemo Gache. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. Tumci Sophiasu. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आयज आमी पळयतले कशे भाशेन जेजू पेद्रूचे सासूक हात लावन बरो करता आनी हें आयकून बाकीचो सगळो गांवांतलो लोक ताचेशी येता आनी तो उमऱ्यांत तांकां सगळ्यांक बरी करून धाडटा. चड करून तांचे सगळें जे देंवचार आसा ते काडून उडयता. आमी तेच भाशेन जेजूशी आयल्या. जेजूक एकवटोन आमचें जिवीत सादता. कितलें बरेंपण तो आमचें सगळें करता. ताका जितलो आमी सहकार केलेलो आसा तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक सुफळ जालेलें आसा. आमचेय वस्तुकी आमी करता. केन्ना ताका विसरता बरें आमचे वस्तुकी केलें की ना ती चड तो गोना. कित्याक मागीर आमची बॅटरी डीम जाता. पूण तो तर आसत जाल्यार सदांच आमकां घोटाय अदीक आनी अदीक मेळटा म्हणून आमी ताची चडशीं दर आयतारा दीस आनी ह्या दिसांनी येता. तर ह्या वेळार सगळीं आमचीं दुयेंसां आसा तितलीं ताची हाडया. तो आमकां पिकोवणी दितलोच. तो दोळे धांपया. ताचो स्पर्श आमचेर आसूंक पयले सुवातेर आमची जी पातकां आसा ती कबूल करया. जाका लागून देवाची कृपा आमचें सगळें अदीक आनी अदीक वावरूंक शकना. आनी हाका लागून आमच्या उतरांनी कन्यांनी चालींतल्यान जें आमी बरें कोत्तेलें आसलेलें तें करूंक जावंक ना. आमकां केन्नाय दूख भोगता. दुसऱ्यांनी आमकां बोलार केलेली आसा तेन्ना आमी पातकान पडटा. हें सगळें पातक काडच्याक आतां काळजांत थावन हे मागणी आमी बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले वागून हो आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista
number A4, Moimadeva Kunsorgi, page A4. Moimadeva Kunsorgi ani shanti rajaista samsari sarvespora deva sorgi charaya sorpod medar deva deva baba ami tuka namaskar kota ami tuka din wasta tu shantor voi baba paso ami tuka wakanta Moimadeva Usorgi ani shanti tajaista samsari Somya Jesu Christa Baba Chaye Klasputa Somya Deva Deva Chishile Do Sarachi Papkatai Amchi Kaklut Kor Do Baba Chausbya Moslai Amchi Magle Ai Kunke Moimadeva Usorgi ani shanti tajaista samsari Kityak povitatmya sangati Deva Baba Chi Moimed Jesu Christa Ye close to povit Ye close to vismo Ye close to pormismo Moimadeva Usorgi ani shanti tajaista samsari मागुया बापा तुजेरूच आसा सगळो आमचो विश्वास तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां Amen. आतां आमी देवाचें उतर चित दिवन आयकुया Change page. Not this, Job. Thank you. जोबाच्या पुस्तकावेलें वाचप जोब अशें उलयलो मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक भारादीक अजें न्हय आनी ताचे दीस कश्टोत्तल्या वावराड्याचे कशे न्हय गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंता तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखींक कोंतीन भायर म्हाका आनीक कांयच ना अंतुनार पडून हांव चिंतां केन्ना दीस उदेतलो पूण रात सरोन सरोना सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटां विण पायेचे सुटा गाडये
सुता गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बोरवांचो दोरी नासतना ते सरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच कुशालकाय पळोवचेर नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतोरें. देवाचें वळखकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. आनीक एकदां सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोलिलीं काळजां तो नव्यान बरीं कोत्ता. सर्वेस्पराक वाखाणात तो भोव बरो. ताच्या मानांक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ. ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोलिलीं काळजां तो नव्यान बरीं कोत्ता. फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. तांचे गाय बांदून तो पेकयता. नखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोलिलीं काळजां तो नव्यान बरीं कोत्ता. थोर आनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पर. ताचे जाणवायेक नीट मेरना. कालत्यांक सर्वेस्पर उंच काडटा. नोश्टांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोलिलीं काळजां तो नव्यान बरीं कोत्ता. पायगेवन पावलून कोरीतकारान बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, शिव वर्तमान पोरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. हें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशीन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हजी मुजोरी मेल्ली. पूण म्हजे कुशे विणे हांव हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मुजोरी खंय आसा? शिव वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव हें फुकट परगोडटां. तातूंच म्हजी मुजोरी आसा. सगल्या मनशांक संबंदी सोडून घेवून हांव सगल्या मनशांक जोडून हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक जालां. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगल्यांचो सोगोट जालां. शिव वर्तमानांत म्हाका वांटो मेलूंक शिव वर्तमाना खातीर हांव हें सगलें करतां. देवाचें उतोरें. देवाचें वडपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गीत घेवया B9 श्लोक 3. B9 श्लोक 3. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy, que devorte udarpon, amcha somia Jezuce, ami gresau cecati, apono salo turpon,
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआंवा सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्र्याच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतुडणार पडलोली आसली आनी ताणेन ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामस करूंक लागली. सांज जातोर दीस दारेर पडलेल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताची सोरशीं हाडली. ताच्या दारार नोगोर बोर लोक जमून खेट जाली आनी जिन्सां भासांच्या खूब बळितकारांक ताणें बरीं केली. जायते देंवचारूय काडले. तरी आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटोच ताणें म्हणलें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन कोत्तालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखानी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, आमी कितें पळयता, कितें आयकलां आमी? पयले सुवातेर जेजू कोण पळय तो आमकां अणभवूंक मेळटा. मार्कू हो शुभ वर्तमानकार पळय आसा तो ताका कशे भाशेन चित्रायता तें आमी पळयलेलें आसा. जेजूचीं उतरां, जेजूच्यो कोरण्यो इतल्यो पावरफूल, पूण कित्याक लागून? पळयात, सकाळचो उठून तो एकसुऱ्या जाग्यार वेता आनी मागण्यांत रावता. हाका लागून हांव तुमकां कितलींशीं वर्सां जालीं अशें म्हणटा, रातची 5 मिनट न्हिदच्या आदीं जेजू बरोबर वेळ सारात आनी सकाळचीं उठ्ठना ताका एकवटून उठात. कित्याक लागून? ह्याच कारणाक लागून जेजू आमच्या काळजांनी आसा आनी ताका ही आमी संदी दिवंक जाय आपल्या बापायशी आयज पर्यंत आमचे उदेशी मागणें करूंक आनी हे परी आमकां ताचे कुडींत अदीक आनी अदीक भाग दिवंक. हें समजलें तर तुमकां जाल्यार आमी संपेपणी जेजूच्या स्वाधीन करून आमचें जिवीत जियेतल्या. आतां पळयात, रातची तर आमी 5 मिनट न्हिदच्या आदीं ताचे बरोबर वेळ सारीत जाल्यार कितें जाता न्हय? आमी ताका एकवटून न्हिदोंक वेता. खंयसर भायल्यान न्हय पूण भितरल्यान आमचें अंतस्करण तो घडोवन हाडटा. देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत जावंक जाय तें आमी नकळो. तो आमकां सांगता पूण आमी ताचें आयकना. पूण हे भाशेन तर आमी ताका स्वाधीन आमचें सगळें जिवीत केलें जाल्यार तो आमकां थाऱ्यार हाडटलो. आनी 1 वरभर न्हय पूण जायतीं वरां न्हिदेंत आसतना तो आमचें सगळें वावुरतलो. आनी सकाळीं उठलीं की ना आमी ताकाच सकटून उठ्ठा. म्हणटच कितें जाता, जशे भाशेन एक मोबायल आमी चार्ज करता ते भाशेन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सगळें ताचें आमचें सगळें येवंक लागतलें. आनी हें हितून आमी अणभवतल्या दिसभर दिसांत आमी आमचे वस्तुंगी न्हय पूण देवाक एकवटून आमी वावुरतल्या. आतां पळयात कितें पयलें वाचपान सांगलां पळय तें.
जोब हो आमकां कितें दाखयता. 5 ते पुस्तकां आसात न्हय, तांकां आमी म्हणटा पेंटाट्यूक. त्या पुस्तकांनी कितें दाखयलेलें आसा, आमी तर देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत सारिना जाल्यार आमकां त्या कुर्तुबांचो फळ मेळटलो. बरें करिना जाल्यार आमकांय बरें जावचें ना. बऱ्या करण्याचो फळ बऱ्यो करण्यो आमकां आनीक करूंक मेवतल्यो. आतां ह्या जोबाच्या पुस्तकान कितें दाखयता जाणाय, तो सगळें बरें करता, तो कांय वायट करना, पूण तरी पूण ताचेर वदरूश येता. म्हणटच कितें सांगूंक सोदता, आमी बरें केलें ओ वायट केलें तें सगळें देवाचेर अवलंबून आसा. कशे भाशेन देवाची कृपा आमकां जाय. देवाचे कृपेन आमी बरें करीत तर जाल्यार तें बरें जातलें. आमचेच सुस्तुकी करीत तर तें करचें ना. कित्याक लागून, कित्याक हें जाणो जावया देंवचारूय आसा. तो कितें करता, आमच्यो बऱ्यो कन्यो आमी करूंक लागता न्हय, आमकां तो मागीर स्लोली हळू हळू फुसलायता आनी एपरी फसयता. आमी बरें करता पूण मागीर आमी बरें करचे आसतना फाटीं सरता. कित्याक दुसरीं आमकां देव बरें करूंक म्हणिना वो आमकां मानून घेना. हाका लागून म्हणटा कित्याक करूंक जाय, पळय हें बरेंपण हिचोत्थान उपजावता आमचें सांग. कित्याक ताणें आमकां बरें करूंक जाय म्हणून. देवाचें तशें न्हय. देव आमकां सदांच बरेंपण दीत आसता. तुमी दिलें परत ओ दिना जायत. पळयात आमचें जिवीत, आमी कितें सदांच देवाक बरें करता ना, पूण तो आमकां वायट करता ना. कितें वायट करता तर आमचीं कोत्तुबां आनी तिचोच देंवचार मिसळून आसा आनी तो आमकां घुस्पायता, गोंदळान घालता. हाका लागून हें अशें जालें की ना, फाटल्या आयतारा दिसा आमी पळयलां असले जाल्ले पळय देंवचार आसलेले, तो तांकां रोखडेच छिडकायता, उगी करता. म्हणटच पावलू कितें म्हणटा आतां, पावलू आपलें जिवीत ते भाशेन सादता. जेजूक एकवटून हांव बऱ्यो वस्तू करता त्यो म्हजे पासत न्हय, ते शुभोर्तपणान पासत करता. आनी म्हाका कितलें वायट जालें जाल्यार हांव तें करपाचें बंद करपाक ना. हांव सगळ्यांक सगळे भाशेन जालोलो आसा. पूण हें कशें जातलें, हें देवाकूच एकवटून जातलें. कित्याक आमी ताचे गुडार कुडींत आसा. आमकां इंडिपेंडंट जिवीत ना. आमचें जिवीत जेजू सवें आसा. ताका लागून जेन्ना आमी सगळीं जाणां एकवटून हांगसर मागणें करूंक लागता न्हय, तेन्ना ताचो खोर वालोर आमकां सगळ्यांक मेवता. आमचीं इंतेसां वेगळीं आसतलीं, पूण जेन्ना आमी बरोबर मागणें करूंक लागता तेन्ना ताचो फायदो आमकां सगळ्यांक जाता. पूण आमकांच न्हय, सगळ्या संवसाराक. ताका लागून आमच्या मागण्यांनी आमी सगळ्या संवसारा पासत मागता आनी देव आयकता आमची मागणी. जेजू आमकां कितें सांगता पळयात, तो कशे भशेन ताका चितारता पळय. तो जेजूच्यो ह्यो मिलाग्री पळय जाता त्यो बऱ्यो आहा. ताका लागून खूब लोक ताचेशी येता. पूण ताणें व्हडल्यांतली व्हडली मिलाग केलेली आसा. कसली, जे आमचें पातक पळय आहा तें ताणें काडलेलें आसा. पातकाक लागून हें सगळें घडटा. पातक म्हणजे आमी जेजू सगळें एकवटून जियेना तेन्ना आमी पातक करूंक लागता. तें आमकां समजना. तो आमकां फुसलायता, फसयता. ताका लागून शिटूक रावंक जेजून हें सगळें केलेलें आसा. व्हडल्यांतली व्हडली मिलाग म्हणजे आमचें पातक ताणें आपणाचेर घेवन आमकां पातकांतली सुटका दिलेली आसा. हें मार्कू आमकां सांगूंक सोदता. ही मिलाग्री बऱ्यो आहात. ताका लागून तो शिटकायता तांकां. कोणाक, मेळ्ळ्या वचम्यांक. तांकां सांगता बाब करूं नाकाय, हांव कोण तो सांगी नाकात. हांव कोण तो थंयसर कळटलें जेन्ना हांव पुनर्जिवन जातलों. तातूंतल्यान तें व्हडलें, ती व्हडली मिलाग जेजून केलेली आसा सगळ्या संवसारा पासत. देवान आमकां आपल्या सारकीं रचलेली आसा, पूण आमी ताचे सारकीं जिवंक आमचे वस्तुंकी शकना. ताका लागून तो येवन ताणेंनी आमकां कृपा दिलेली आसा. जेजू सोबें रावन आमचें जिवीत सारचें. आनी हे भाशेन खूब जाणांनी सांगलेलें आसा. तर आमी देवाक आर्गां दिवया. जितलें आमी बरें करता तें जेजूक एकवटून करूंक सदांच 5 मिनट रातचीं 5 मिनट सकाळचीं हे भाशेन ताका एकवटून रावय. कशे भाशेन सुस्कार घेता तेन्ना आमी जेजून बरोवन येता, कित्याक तो जिवीत जावन आसा. सुस्कार भायर सोडटना ही आमचे भितर
कुडीच्या पावंड्यार, मनाच्या पावंड्यार, आत्म्याच्या पावंड्यार आसा तितलेंय भायर काडया. सुस्कार भायर सोडटना सगळें भायर येवचें जेजूचेर दवरया. आनी जेजूचेर कशें दवरतलें आमी? जेजूच्या नांवान तें काडया भायर. जेजू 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 म्हणून हे भाशेन काडलें की ना सगळें पिळून, जशे भाशेन आमी तुवालो पिळून भायर काडटा सगळें उदक, ते भाशेन भितर आहा तितलें भायर काड. बरें आनी वायट ताचेर दवरलें, ताचेर तो आशिर्वाद घालता. बरी वस्तू अदीक बरी करून दिता, वायट आहा ती काडटा आनी त्याचें बरेंपण आमचें सगळें बरोवन येता. हे भाशेन आमी नितळ आनी निर्मळ जाता. एक आणी आमी उदकान धुता न्हय ती साफ जाता. जेजूच्या नांवान प्रत्येक सुस्कारान आमी तो जेजूक एकवटोन रावत, आमी ताचे सारकीं ओदीक जाले. हेच व्हडली मेलाग ताणें करून दिल्ली आसा आमकां. तर सगळीं जाणां आमच्या हात शेवंटीन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत बरोवन येता. ह्या तिनूय पावंड्यांचेर, हे तिनूय पावंडे आमचे भितर आसात, तांकां आजीर जावया. आनी जेन्ना आमी हे भाशेन जेजूक एकवटोन सगळें ताचेर दवरता, तो आमचें सगळें एकवट घडोवन हाडटा. कसलो एकवट? कुडीचो, मनाचो, आत्म्याचो. आमी जेजू सगळें एक जाता, काळजान थावन जिवंक लागता. आनी हे भाशेन जिवंक लागलीं की ना आमकां कोणाच्यानूच आलोवंक जायना. देंवचार आयलो आपली चिंतनां घेवन आमचें सगळें, रोखडीच आमी ती चिंतनां जेजू सगळें दवरतले आनी तो आमकां सगळें स्पश्टपणे दाखयतलो. ताचो पवित्र आत्मो हें आमकां दाखोवन आमी हिंचे वाटेन जेजू सगळें पावलां मारूंक जाय तें स्पश्ट दिसूंक लागतलें आमकां. आनी परी आमी सदांच डिसर्नमेंट करतले. देवाची वाट हिंची आनी आपल्यापणाची वाट हिंची. कित्याक आपल्यापणान जियेलीं म्हणटच देंवचार आमकां आपल्या चतुरपणांत जेजू सरशिनी पयस वता, जिवितांत ती पयस काडटा. आमी समजता की तातूंत जिवीत आसा म्हणून. ना, तें फकत भुलावणेचें जिवीत, ह्या संवसारांतलें जिवीत तें तोगना. पूण आमी संवसारांत आसा, जेजूक एकवटान ह्या संवसारांत कशे भाशेन जिवंक जाय तें जेजू आमकां दाखयता. खुशालकायेन, संतोशान, बरेपणांत दुसऱ्यांची सेवा करून आमी अदीक आनी अदीक जशें स्वर्गांत तशें संवसारांत घडोवन येवंक लागतलें. आनी देवाचे येवजणे प्रमाण देवाचें राज आमचें सगळें स्थापन जातलें. हें सगळें घडच्याक आमी आतां मागण्यांत रावलेलीं आसा. तर आमचो बावट आतां उखण जाल्लो आसा. हो उखण आनिकूय जावच्याक आमी उच्चारणी करया आमच्या भावार्थाची. आनी हे परी अदीक आनी अदीक जेजूच्या एकवटान, बापायच्या एकवटान आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आमचें जिवीत सारया. उबी रावया. Sotmantan देवाक, सोरपोरवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सामावलो, आंकवार मारेतान जल्मलो, पॉस पिलाताक काल ताणें कोसोसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोरवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू बापाची बरी खबर परगटूंक एकाच जाग्यार रावंक ना, पूण गांवांनी आनी नगरांनी भोंवून गरजेवंतांच्या आदाराक पावलो. हेच भाशेन आमी ताचो वावर चालू दवरूंक बापाच्या आदाराची आमकां गरज. हें ओळखून घेवन कांय आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. आमच्या पाप साहेब बिस्म साहेब यादनिकांक तशेंच म्हत्वाशान आपले आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती पोरजेचो भावार्थ वाडोवंक जबाबदारेन वावुरता तेन्ना तांचे वावरांत तांकां आडकोडी येता तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बाबा लागीं मागुया. Doya Baba, Doya
आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जुट्टी चलयतना आपली कोरी जबाबदारी आपले पोरजे सवें कितें ती वडकून घेवंक समेस्तांक फावो जाल्ल्यो सवलती मेळोवन दिवंक आनी अदीक करून ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेवतांचेर आदाराक पावूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. भुरग्यांक मुळावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबांतूच आवय बापायक वरवीं मेळटा. दर एका आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून घेवंक आपल्या भुरग्यांक जेजूची वळखी बरोबर बरीं तत्वांनी वाडोवंक भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. देव संदेशकारांक तशेंच शाळेंत शिकयतल्यांक आपकोशेन भुरग्यांक जेजूची वळख दिवंक वावुरतना क्रिस्ती धर्म शिकयतल्यांचेर केंद्राक फावो जाल्ल्या तरेकवारांक उपाय वरवीं तांणी जेजूची वळख मोगान भुरग्यांक दिवंक आनी वर्गांत तशें वर्गा भायर आपल्या जेजूच्या चालींतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. आयज आमी धर्म प्रातीक जेजूचे वळखीचो दीस आमच्या गोंयांत समारंभताव. क्रिस्ती धर्म शिकोवणेचे केंद्राक समेस्तांच्या भावार्थाची आकारणी करूंक आनी जेजूची वळखीन भुरग्यांक वळख वेगवेगळ्या उपाया वरवीं बारीं वावुरतल्यांक केंद्राक वावुरतल्यांक आनी तशेंच हो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां आदार सहकार दितल्यांक उर्बा आनी पवित्र आत्म्याची घोटाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची खाजगी मागणी आतां देवा मुखार मांडया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. बापा, तुज्या पुता जेजून वेगवेगळे तरेन तुजो बरो वावर फुडें व्हेलो. तुमी म्हजे गोवाय ह्या उतरां वरवीं तुजे बरे खबरेचे गोवाय जावंक तूं आमकां पाठयताय. आमची जबाबदारी वळखून घेवन आमच्या कार्यांतल्यान आनी आमच्या जिवितांतल्यान तुकाच गोवायकी दिवंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. C38, page 44. Tukats Bapa, C38. Moje hat ke,
Boże Pańkie, svikar korotam kosze, Dużo mój mógł, borgod koruk, szybko borzoklak tiju. Tu kac papa sol może, dita duka jekane. Tu kac papa sol może, tu życie kor kaszele. Może suke, może duke, dol moleja disace. Babojnaci, zakri koru, kušalkaj duši voču. Tu kac papa sol može, dita duka jekane. Tu kac papa sol može, dužic tekor kašele. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोतेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा आमच्या रोचणारा हो उंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत तूं आमकां दी. हे पोरी आमचे असो कुडीच्या पोसणांक तुवें दिल्लें तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोफी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोतेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व काली आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुठा वरवीं अजापाचें अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडोवन हो व्हडतो मान आमकां जोडून दिलो. विंचून काडलेली कुळी याज्ञिकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा पोरजा आमी जावंक पावल्या. सवस्ताय आतां आनी तुजीं कर्तुत्वां परगट्टा. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dărbaranțo sorvismotu, sorgani somsar, pola tuja voi bovan, usorgi, duca soi soi, sorves porace navi, ietata casoi, usorgi, duca soi soi. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसुकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा.
ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuya. Somia Jesu ami ondokata. Ani ekachi lepieta. Titli pautin duvoi bawanesu. Ami tushemo rohon porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती तुजे पोती बागेवन झुजे बागेवन दवरून दवरत आनी सर्व काल्यान तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. Amen. जेजूच्या एकवटान आमी सुरवातेक ज्या दुयेंसांची आमकां पेकोवणी जाय ती ताची सुरशीं हाडलेली आसा. कितल्याचशा जाणांनी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा. ती दुयेंस आसात. दुयेंस ती म्हणजे कुडीच्यो, मनाच्यो, आत्म्याच्यो दुयेंसी तांचे मदें आसा. त्यो सगल्यो आमी जेजूशी हाडून आमच्या एकवटान तांकांय जेजूच्या एकवटान दवरया आनी जेजूचे पिकोवणी तांकां लाभल्या पुरो म्हणून. आनी आमकांय आतां आमी बरोबर जेजू सवें म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस खाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. Somia, tuve mocia vitoriumce maca favona, puntucia ecat sutran maca bolaiki meltuli. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां शासनाच्या जिविताक सांबाळूंक. Amen. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सुरशिल्लो कडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. Amen. आमेन. D43, page 71. Tuka amchi koros. Tuka amchi koros. Jesus orvonara. Toklek so shesane. Toshe yami tuka. Tuka amchi koros. Jesus orvonara. Toklek so shesane. Toshe yami tuka. Nena nun shang shingwo. Mokelolia shevon. Tanelolia pivon. Pirevontan ilas. Goche bontan adan. Doke salia usvon. Udar taza pavon. Tuk amchi koros. Tuka amchi koros. Jesus orvonara. Toklek so shesane. Toshe yami tuka. Tuka amchi koros. Jesus orvonara. Toklek so shesane. Toshe yami tuka. Calcanus varfanto.
जेजू आमच्या काळजांत आसा म्हणटच दोळे धांपया. तो आमचे कुडींत आसा खरो, पूण आमी ताका मनांतूय अणभवता आनी आत्म्यान ताचे सोबे एकवटून हो वेळ सादता. कुडीची, मनाची, भावनाची, आत्म्याची दुयेंसां पेकून येवंकूच जाय. आमी खरींतूच ताका हाचेर आसत जाल्यार ताचे कडेन सगळें घडटा. हो अणभव आमी घेवया. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. कितलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालशीत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोबें आमकां एक करून आमचे जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. हो जावं आमचो संतोश आनी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातसो गत बसात. पयली सुवातेर हांव दिनवासतां देवाक, कित्याक आमकां सगळ्या जाणांक एक बरो अणभव देवान आमकां दिलेलो आसा. प्रत्येक वेळा जितले फावटी आमी हांगसर एकठांय जाता जेजूच्या नांवान, तो आमचे सोबे आसा आनी आमकां सगळें बरेंपण फावो करता. हे समरंभेन वांटो घेवच्याक आमकां खूब जाणांनी मदत केलेली आसा. तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. पयले सुवातेर कोयराक वाचपाक करता पळय तांकां, हांगसर मांडावळ करतात, आमचे मिडिया पासत फादर लिंडसे, मॅथ्यू, हे आमकां मदत करतात. हजारांनी लोक आमच्या मिसान वांटो घेता आख्ख्या संवसाराक. तर आमी सगळ्या जाणांक तांकां दिनवासताना तुमकांय दिनवासता, कित्याक व्हडा भक्तीन तुमी हांगसर येतात. बाकी फ्रांसीस शेवेर आमचे पासत मागता आनी हाका लागून तुमच्या मागण्याक लागून खूब वस्तू हांगसर घडोवंक लागलेली आसा. ती कॅस्केट आतां रोखडीच ह्या म्हयन्यांत दुरुस्त करून पोत्तून वयर घालतले आमी. कॉरिडोरान काम चलता, थंयसर ते हें आसलेले पळय ते वाव आसलेले पळय ते सारके करून घेतलेले आसा. आतां वयर हांवें सांगलेलें म्हणून थंयसर आतां ते बेतो कसो घालूंक लागलेले आसात. हांवें तुमकां म्हणलां भायल्यानूय ताका हें करूंक जाय, लायम प्लास्टरींग करूंक जाय. नाजाल्यार 70 वर्सां जालेलीं आसा. पळयात भितर सगळें उदक भितर येवंक लागलेलें आसा. ह्या फुडें कितें जातलें म्हणून देवच जाणा. पूण आमी फट रावया. आमी प्रत्येक जाणांनी तें पळोवंक जाय कितें घडटा पळय तें ताका. ह्या बिल्डिंगांक सगळे फातर आतां म्हण तूं करपोन कशें गेलेले आसात, करपयलेले आसात ते, कित्याक उदकाक लागून तें सगळें जाता, जिरोन वेता. अशें पळयात आनी तुमचो मोद घेयात. 70 वर्सां आदीं 350 वर्सांक तो प्लास्टर, सगळे इगोर्जीन प्लास्टर आसा तो आसलेलो. हे भाशेन तें केलून जुनी दिसता ती खरी, पूण तिचो परिणामूय जाल्लो आसा उक्तें दवरला म्हणून. पूण ते मनांत मातशें दवरात. हांव तुमकां पयशांची हें मागिना. पळयात. दुसरें म्हणजे आमी सगळ्या जाणांक आर्किटेक्टांक आनी इंजिनियरांक घेवन कितें करूंक जाय तें मागीर आमी सोदून काडटले. खूब एक्सपर्ट आसात गोंयांतूच आमचे क्रिस्तांवपुऱ्यांत, बाकीचे आसात. हांगा सगळ्या जाणांक घेवन आमी मागीर दुसरी चर्चा करूंक जाय. आनी तिसरो भाग म्हणजे हें मागीर दुरुस्त करपाक कशें कोण करतलो, ASIच्या ताब्यांत आहा तें. पूण सारकें करून घेवंक जाय. नाल्यार कित्याचें कितें केलें जाल्यार तें उपकचचें ना. ही आतां म्हणल्यार तूं ही इगोर्ज ते इगोर्जे परस जुनी आसा.
1605 ती 1614 बांदून काडल्या. आदी आसलेली पूण ती दुरुस्त करून मागीर ती दुसरी केल्ली आसा. म्हणून पळयात ती तोरये मनात दवरात. दर म्हयन्याच्या 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान मीस जाता. तें कपेल पडत आयिल्लें सगळे वांशे खावन वाळेन तें पिड्यार जाल्ले. पूण ह्या वर्सा मायांत काम सुरू केलें. आतां कपेल बरें जालेलें आसा. तिचोर मीस ह्या वर्सा हांवें स्टार्ट केलेलें आसा. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर 10 वरांचेर आमचे भाशेन मीस जाता. तुमच्यान तेचोर भाग घेवंक जाता. आतां आमी उबी रावन आशिर्वाद घेवया. एक विसरलो हांव तुमकां सांगच्याक. हो कॅलेंडर भायर तुमकां मेळटा 100 रुपयांक. हाचेर सगळें सांत इनासाचें जिवीत आसा. सांत इनासाक ह्या वर्सा 500 वर्सां बोत्तात ताचें म्हणून हितून जिवीत बदल्ल्याक म्हणून हो आमी काडलेलो आसा. आख्ख्या इंडियेक हो कॅलेंडर म्हणून हितून भोंवता म्हणून तुमच्यान तो घेवंक जाता. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून आद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F22 पेज 96 तुजो दोन परगोटणार खोर. Zoya vasa, Zoya bonta, Zoy vargota.